हॅलो. कल्याणाद्भुतगात्राय कामितार्थप्रदायिने श्रीमद्वेंकटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः. गुरुब्रह्मा गुरुविष्णू गुरुदेवो महेश्वरा गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः. गोकर्ण परतगाळी मठाचं आराध्य देव श्री रामदेव वीर विठ्ठल गोकर्ण परतगाळी मठाचे मठ परंपरेचे नारायण तीर्थ ಶ್ರೀಪಾದ ವಡೇರ ಸ್ವಾಮಿ ದಕುನು 23 ಸ್ವಾಮ್ಯಾಲೆ ದಿವ್ಯ ಚೈತನ್ಯಕ್ಕೆ ವಂದन कोरनु व्यासपीठारी आज उपस्थित आशिल्ले गोकर्ण परतगाळी मठाचे 24चे मठाधिपती आमगेले तुमगेले प्रितीचे श्री विद्याधीश स्वाम्याले चरणारी नतमस्तक जावन आयची हे सभा कार्यक्रमाचे प्रारंभ करच्याक स्वाम्यालेगी अनुमती घेता. सभा कार्यक्रमाचे प्रारंभ आमगेले वैदिक वृंदान वेदघोषान कोरका म्हणून हांव आमगेले पुरोहित भटमामाल्यांनी वैदिक वृंदालागी विनंती करून घेता. हरिः ओम. भद्रं कर्णे विष्णुयाम देवा भद्रं पश्येमाक्षभिर्यत्राः स्थिरैरङ्गैः स्तुष्ट्वांसस्तनोभिर्व्याशेम देवहितं ओम स्वस्ति न इंद्रो वृद्धश्रवा स्वस्ति न पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति नस्तार्क्ष्यो अरिष्टनेमि स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु. ओम शांता पृथिवी शिवमन्तरिक्षं द्योर्नो देव्यभयन्नोऽस्तु. शिवादिश प्रदिश उद्दिशो न आपो विद्युतः परिपान्तु सर्वतः शान्ति शान्ति शान्तिः. ओम. आमकां सगळ्यांक गोत्ता आसल्या म्हणकेची 24 तारखेक परमपूज्य स्वाम्याले श्री रामदेव वीर विठ्ठला घेवन पुण्यनगरीन तूं हे पुण्यान तूं आगमन जालें. आज पळयता पळयता 9 दीस जावन गेले. आयची हे सभा कार्यक्रमांत आमगेले परमपूज्य स्वाम्यांक स्वागत करच्याक हांव आमगेले शाखा मठाचे कमिटी मेंबर श्री रवींद्र शानभोग हांकां निमंत्रीत करता. तांणी स्वाम्याक स्वागत पळय म्हणून विनंती करता. सुरवेक आमगेल कुलदेवाक नमस्कार कोरनो. मठाचे रामदेव वीर विठ्ठल देवाक नमस्कार कोरनो. वृंदावनस्थ सक्कड स्वामेले चरणावृंदाक नमस्कार कोरनो. पीठार आसीनमान जावन आशिल्ले विद्याधीश तीर्थ स्वामेले चरणाक नमस्कार कोरनो. हांगा स्वागत भाषणाक 2 उतर उलोवच्याक स्वामेले आज्ञे निमित्तस. आत्ता जनार्दन भटमामान सांगितले तशी आम्ही 24 तारीखेक हांगा स्वामेल स्वागत केलें. आज ही सभा कार्यक्रम जावन फाल्यां सकाळी स्वामी भायर सरले. 10 दीस कशे गेले म्हण गोतना आमकां. पयरी स्वागत केलें म्हण घेवन दिसता. जाल्यार हांगा ते मोक्कामा वेळार सुमार सकट लायक प्रोग्राम जाल्याची स्वाम्यान सुमार सेव करचे आमकां अनुकूल करून दिलेलें आसा. सुमार भाविकान ते ताजे बेनिफीट घेतिल्लें आसा आनी ताजे निमित्त स्वाम्याले हांगा आगमन जाले नंतर प्रवचन आयकून सुमार जणांन ते सेव बनवून घेवन ताजे लाभ घेतिल्लो आसा. असल हाजेर आज सभा कार्यक्रमांत हे
स्वामीजीक स्वागत वंदन करता अस. तशींची मठाचे वैदिक वृंदवर हांगा सक्कड इन्वॉल्व जावंक घेवन सक्कड कार्यक्रम चंद करून चलयल्लो आसा. तांकां बरें स्वागत. तशींच हांगा बशिल्ले सभा मंडपांत भायर देखून परगांव देखून आनी दूर दूर देखून सक्कड जन आयलेले आसाचे तांकां बरें स्वागत करून ह्या समारंभांत चांग रितीन निश्ठेन शिस्तीन हें करून आमगेले पुण्यनगरी पुणाचे भाग्य मुखार सावन व्हरका म्हणून विनंती करता. जेमगे स्वागत भाशण राबयता. परम पूज्य स्वाम्यांक पुण्यनगरीचे गौड सारस्वत समाजातर्फे आणि शाखा मठातर्फे शाखा मठाचे कमिटी मेंबर्सांक हांव स्वाम्याक पाद्यपूज करच्याक विनंती करता. स्वाम्याक पाद्यपूजा.
हॅलो. परमपूज्य स्वाम्यांक पाद्यपूजा जालेलें आसा. आता हे 10 दिसा कार्यक्रमान तो आमकां अनेक व्हॉलंटियर्स पडद्या मागशिरा बोनू अनेक रितीर काम केलेलें आसा. तांणी केलेले हे श्रम ताका एक पोच पावती म्हणटात मराठीन, ते दिवचे आमगेलें कर्तव्य. हांव असले व्हॉलंटियर्सांक हांगा आपयता. तांणी स्वाम्या लागीं फलमंत्रक्षत रुपारी आशिर्वाद घेवका म्हणून तांगेले मागून घेता. प्रप्रथम जावन मधुर जावन दीसभर आरती वेळाक पुजे वेळाक सॅक्सोफोन वाजयले आमगेले वादक श्री आशीष देवाडिगा, श्री दिनेश कुमार आणि श्री हरीश पुजारी. तांणी मुखार येवन स्वाम्या लागीं आशिर्वाद घेवका स्वाम्यालो म्हूण विनंती. आशीष देवाडिगा, दिनेश कुमार, हरीश पुजारी. तशीच हांगेले मागीर आमगेले इलेक्ट्रिशियन आणि ब्रॉडबँड फॅसिलिटी उपलब्ध कोण दिलेले नितेश पाटील आणि तात्या. नितेश पाटील आणि तात्या. नऊ दीस दवरून स्वादिश्ट जेवण करून आमकां पूर्ण खुश केलेले. आमगेले किचन सांबाळलेले, रांदपाकूड सांबाळलेले श्री देवेंद्र प्रभू, महेश कामत, प्रकाश गुणबाल आणि राजू. आणि मुखार येवका. देवेंद्र प्रभू, महेश कामत, प्रकाश गुणबाल आणि राजू. तांगेल मागीर हाऊसकीपिंग शोभा, कुसुमा, तुलसी, लीलावती आणि रत्नी. हाऊसकीपर्स शोभा, कुसुमा, तुलसी, लीलावती आणि रत्नी. वगी वगी मुखार येवका तांणी. दीसभर कितलेय पंता वचून टेबलार बसल्यार हांसून आमकां सगळ्यांक वाडतले श्री गणेश नायक, श्री विद्याधर पै, गगन, प्रसन्न नायक, गोकुल, सुमन, प्रदीप पै आणि प्रज्वल. दीसभर वॉशरूम क्लीन दवरलेले.
मयूर आणि शेखर. मयूर आणि शेखर. बनी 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 बनी. भव्य आणि दिव्य अशी हो मांडव घालनो हे 10 दिसा कार्यक्रम चंदायर जावची तशी करून दिलेले मांडवाचे राहुल पाटील, उमेश आणि आझाद. राहुल पाटील, उमेश आणि आझाद. हांग दाखून उलयल्या रे मागशितय आमगेल शब्द पावयले. माईक अरेंजमेंट्स रोहित नाटेकर, ओम साडेकर, भाग्येश शिंदे आणि रोहन थोरात. माईक अरेंजमेंट रोहित नाटेकर, ओम साडेकर, भाग्येश शिंदे आणि रोहन थोरात. हांगा स्टेज आरी कसन चलता ही दृश्यावळी मागचे बैशिल्यांक थंय दिसची तशी केलेले आमगेले LED डिस्प्लेचे शार्दूल लाटे आणि रवी दुर्वे. श्री शार्दूल लाटे आणि रवी दुर्वे. सकाळी 2 रात थंय रिसेप्शन काउंटर एफिशियंटली आणि इफेक्टिवली मॅनेज केलेले आमगेले श्री श्रीनिवास शेणै आणि पांडुरंग पै. श्री श्रीनिवास शेणै आणि पांडुरंग पै. दहा दीस चलच आशिल्ले सर्व कार्यक्रम आपणाले लेन्सान तो कॅप्चर करून दवरनो आमकां मुखारय ते दिसची तशी करतलो श्री गणपती माल्यमाम फोटोग्राफर आणि महेश चंद्रा. गणपती माल्यमाम आणि महेश चंद्रा. हे मांडवान तू सुंदरशी फुल्ला डेकोरेशन कोरनो ताची चंदाई वाडयले फ्लोरिस्ट श्री राहुल महेश्वर. तशींची दीस आणि राती हांगा राखण करता आशिल्ले वॉचमॅन तांगेलें नांव ना आमी गेले की हांगा कोणी असल्यार वॉचमॅन तांणी मुखार येवन प्रसाद घेवका म्हण विनंती. वॉच अँड वॉर्ड वॉचमॅन. आता आमगेले मुखावयल प्रोग्राम प्रास्ताविक भाषण
आमगेले पुना गोडंबेवाडी शाखा मठाचे अध्यक्ष श्री श्रीकांत प्रभू हांकां हांव विनंती करता तांणी येवन स्वाम्या एद्राक आमगेल्या शाखा मठा बद्दल थोडे प्रास्तावीक भाशण कोरका म्हूण श्री श्रीकांत प्रभू माम. कुलदेवाक स्मरण करून कुलदेवाक स्मरण करून आनी आमगेले मठाचे गोकर्ण मठाचे रामदेव विरटल देवाल स्मरण करून वृंदावनस्थ विद्याधिराज स्वामेल स्मरण करून व्यासपीठार बसिले आमगेले विद्याधीश स्वामेल चरण कमल नमस्कार करून 2 शब्द उलोवचे विचार कर. स्वामेक चरणा नमस्कार करून पुणेकराक आनी स्वागत करता आनी स्वामेक बरी स्वागत करता आनी आमगेले ब्राह्मण वृंदांक बरी स्वागत करता. ते पण स्वामी हांगा आयले तांकां पुरा पळोवन स्वामीन आमकां खुशी जाली तेन्ना फस्ट पण तशिले आमकां विनंती केली आमी स्वाम्यान येवका 10 दिवस म्हूण. स्वामी म्हणलें हांसले येताची म्हूण. केन्ना विनंती के 10 म्हणल्यार केन्ना दिवचे 4-5 हे पण स्वामीन आमकां विजयी रथा दिवस म्हळ्यार हांगा दिग्विजय दिवस बेंगलुरांत रथार चड भितर सांगलें आमी वाराणसी वचचे पयलीं 10 दिवस येताचे म्हूण. म्हाका विचित्र दिसलें आनी मस्त खुशी जाली. कळ्ळें म्हाका सांगलें स्वामीन म्हूण. कळ्ळें आनी ते खातीर प्रत्येक लोक सांगता आशिल्ले पूण स्वामी केन्ना येताची हांगा. कळ्ळें स्वामी आमी रामनाम जप करतना स्वामी केन्ना येताची म्हळ्यार अशें कितें म्हळ्यार प्रत्येक दिवस खंय खंय स्वामी आमगेले वताची थंय तांगेले पांडित्यान लोकांक मंत्रमुग्न करता आशिल्ले आनी प्रत्येक विशय सरळ रितीन सांगता आशिल्ले. ताचे खातीर वॉट्सॅपा पळोवता तांणी स्वामी येवका आमी बरी आयकूं का आमगेल हांगा पुणान कशें जाता म्हळ्यार 10 दीस प्रोग्राम आसा आनी ते खुशी खुशी तांगेलें प्रवचन आयकुचें आसा म्हूण अशी विचार सांगता आशिल्ले. विचार म्हळ्यार आमकां विचारता आशिल्ले की स्वामी केन्ना येताची अशें म्हूण. त्या प्रकार स्वामी आयले पुणे लोक भरपूर आयले म्हळ्यार पावस साडे आशिल्ली जाली की सादारण लोक तुमी आयले आमकां पुरा खुशी जाली. कळ्ळें आमगेले स्वामी खंय गेले जाल्यार तांगेले बद्दल थंय ते जाग्यार गेल्यार असल तांणी एक विचार तांगेले प्रवचनां सांगताची. मदीं तांणी हांगा गेल्ले आमगेले पलिमार मुठान तांणी अशे विशय सांगले. थंय व्हड स्वामी अशें म्हणलें आमगेले नटा बद्दल बेगीन गोत जावकारले जास्ती कमी आमकां बसल्यार स्वाम्या लेगीत विचारका पडटा म्हूण. आमकां पुरा खुशी जाली की थंय आमगेले मठाचे गोकर्ण मठा स्वामी बद्दल इतलें आमगेलें उलयलें तांणी म्हूण. कळ्ळें आमगेले स्वामी केन्ना खंयी खंयचेय विचार केले तिकेची तांणी अशी लोकांक 2 पडटा 3 पडटा ताजे अर्थ तशें करताचे. आमकां रामनाम जप करचें सांगलें स्वाम्यान. रामनाम जप करता आमकां फस्ट भंय दिसलें रामनाम करचें कशें करचें भटमामान सांगचें आमकां दिवसा 100 वरी जायना म्हूण. अशी म्हयनो गेलो 2 म्हयने गेलो ताजे नंतर स्पीड पकडलें तांगेल्या आशिर्वादान. आमी खंय तरी आमी आतां स्पेना करता आशिल्ले केन्ना तो नमस्कार म्हणटा प्रभमाम प्रभणा म्हणटा अक्का होन्नी अशें पुरो म्हणचे करता. म्हळ्यार अशें की म्हळ्यार सोयरसो आमकां जल्म अशें पळय दूरच्यान पळयतलो तर आमकां इतले लागी येयलेची की रामनाम जपान तुकडे सांगता हाजे नंतर कसं करचें म्हूण. हाजे नंतर कांय ना मऱ्या करचें असलें स्वामी सांगतलें सतनान करया आमी म्हूण. म्हळ्यार व्हड विशय आशिल्लो 50 वर्स सांगचें म्हळ्यार स्वाम्यान तांगेली इच्छेन स्वामी कसं इच्छा करताची ते जाता तसं तेन म्हण तांगेले पवर आसा. म्हळ्यार पवर म्हळ्यार तेन म्हण तांगेले दिननित्यचे हे रिती रिवाज तांगेले रामदेव आसा
रामदेव कसं म्हणता की क्षत्रिय रामायण म्हळ्यारी रामायण अर्थ करून घेतले कसं नाही मरे रामायण म्हळ्यारी रामायण एक राजा कशूरका प्रजा खातीर ताण केले सान रामायण इतले सान राम वता रावणा मरता आनी वापस येता जाल्यार तांचो अर्थ कशी तो राज आशिल्लो ताण कशी बंधुप्रेम देव असतो मनुष्य रुपां आसा युद्ध करतना मनुष्य रुपां न करता ताणें असल मर्यादा पुरुषोत्तम तो कळना तो रामदेव आनी अशें की आमी स्वताची रामाक मनुष्य रुपार देव रूप पळयलें बाकी लोक डायरेक्ट देव श्रीकृष्णा वेळार पूर्ण रूप असतो म्हळ्यार पूर्ण अवतार तेन्ना तागेले आदर्श ते म्हण आमगेले स्वामेन म्हळ्यार आमगेले मध्वमतांत म्हळ्यार आशिल्ले वैष्णव धर्मांत रामाक थंय करून रामदेव आमकां सांगता कशी उरता तुमी मर्यादेन उरका धन आस म्हळ्यार ह्यो लिडर आसाची तान मर्यादेन उरका न्याय धर्मान उरका अशी रामायणात ते पुरो दिसता तुमकां खंय गेले तिकेची मर्याद उल्लंघनच जायना त्या वेळार कृतयुग आशिल्लो कारण म्हळ्यार तेन्ना पुरो गुणी लोक आशिल्ले कळना तशीच वेर विठ्ठल आसा स्वामी लागी वेर विठ्ठल कसं सांगता हो कलियुग आसा कलियुगात 2 देव श्रेष्ठ तिरुपती व्यंकटेशू आनी कृष्ण श्रेष्ठ म्हळ्यार ताणें पाटणे अनुग्रह दिता तुमी वटूच खंयचें काम जर तिरुपती वताचें आनी पाटणे येताचें काम जालें मारे नेक्स्ट इयर तशें म्हणटाच जाल्यार पंढरपूर वता म्हूण कोणें विचार करनात जाल्यार आमगेले मठांत वीर विठ्ठल आसा स्वाम ते घेवन वताची कसले की म्हळ्यार हे कलियुगांत तूं इतले कश्ट आसा संसार सागर म्हळ्यार कश्ट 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 मिगेल जाले मिगेल नातमाल कसन जातालें हें कशें म्हळ्यार खंयची गॅरंटी ना जाल्यार वीर विठ्ठल कुर्टार हात घेवन सांगता म्हाका विश्वास कर हे संसार सागरांत तुका बुडोवचें दिना इतलें उदक तुमी केन्नाय बुडयनात म्हूण ताका तरी स्वामी तेची तुमकां प्रवचनां सांगतात पूर्ण सांगनाची थोडे रितीन सांगताची तुमकां कळना जाल्यार स्वाम्यान पूर्ण सांगचें आसा प्रत्येकान सांगलें राम नाम जाले नंतर तुमकां मुखारी सांगचें आसा आयकल्लो स्वाम्यान म्हळ्यार पूर्ण जाले नंतर त्या नंतर कसन आसा म्हळ्यार स्वाम्याल इच्छी कसन आसा तें आमकां विचारचें हक्क ना आनी स्वामी कसन संकल्प करताची ते जत्ताची पयरी काली हे येयले युडी कामत ते म्हणलें कसन चंजल रे म्हणलें एक्चुअली स्वाम्यान एक गांवां पांय दवरले भितर त्या गांवां प्रकाश जाता कशी स्वाम्यान आनी उलयले नंतर अशें तुमकां अशें पळयलें सै तुमकां तें आशिर्वाद स्वाम्यान उलयले नंतर ते तांगेली तपस सिद्धी तुमकां प्राप्त जाता कसं म्हळ्यार आवसून अशी एक मंद मारले तिका लागले अशी आपळेसे तो गुण जाता डॉक्टरान ती गुड दिवका पडटा का तशी स्वाम्यान थंय येवन गेले भितर प्रकाश जालो भितर येयले ताणें सांगलें इंद्रप्रस्थ म्हण केलें तुमी म्हण हांव खुशी जालो बरें जालें म्हण तो सांगता कसन केलें मारया आमी वडाला वरी केली ना कडेन मुरलंड म्हणलो ना तुमगेले जी आमकां शिक्षण त्या वर्स तुमी सांगलें म्हण आमी बरें केलें म्हण खरें पळोवचें गेले री आमी सान आसतना वर्सा एक पण स्वामी येता आशिल्ले गोकर्ण मठ हे परत आशिल्ले जाल्यार आमकां म्हालगड मारया स्वामी एक मंत गांवच्यान गेले नंतर काळोख काळोख म्हणटाले म्हारे स्वामी आसतना व्यापार बरो आशिल्लो एक देखून आमकां कशें गिरायकना एक शक्तीहीन जाल्याचें म्हूण आनी खरें तें गुरूर एक मंत आयले म्हळ्यार गुरू ते शहर आयले भितर तें कांती सुरू जाता आनी स्वामी आसा म्हळ्यार भारी प्रकाश तेचीच युडी कामतीक गुतना फाल्यां येवन पळयलें तो म्हणटा मिस्टेक काडचें आसता प्रसन्न हें सेम केलें ना उद्दा सोडना मुरलेणान तें हें केलें ना ओट सांगता जाल्यार स्वामी हांगा उरचें आसून ताका एकदम अशी चकमक चकचमक दिसलो तो विचित्र 10-15 सेकंड दिला फर्स्ट टायम मेळत ताका हांवें कळना तो म्हणलो खूश जावन गेलो कसन केलें तुमी म्हणून ना स्वाम्यान इंद्रप्रस्थ म्हणलें आसा म्हण तशें दिसता तुका म्हळें कळ्ळां आनी स्वामी खंय खंय म्हळ्यार थोड्या लोकांक म्हळ्यार स्वामी कसं आमकां सांगताची आमी आयकता उरता म्हूण जाल्यार स्वामी तुमकां पूर्ण सांगूंक शकनाची आमी पुराची गौड सारस्वत लोक आतां हांव आसले तिकेची हांव 2 कोटी वर्स पयलीं आशिल्लोची जाल्यार म्हगेलो आत्म ना म्हगेल्या शरिरान तशीच येताच कशी हक्की ना गाय आमगेल्या गांवांत तूं सर्कस येता सर्कस तेन्ना वाघान रडलेशे गाय कडकडता दिवचे एक अर्द सोलग्याचें सोलगे दूद दिना गाय कसं की म्हळ्यार ते गायन न्ही ताज्या वचून वाघा पळयलें ना सर्कस सेकंडी वाघ रडतात
ही गायांक दूध दिना म्हळ्यार त्या जिन्सान तूं जिन्सा कळटा तो वागू म्हूण कळ्ळें तुमकां. तशीच आमी पुरा गौड सारस्वत लोक स्वामी गिमे एक अशी म्हळ्ळे भितर तुमकां कळटा म्हळ्ळें कधी स्वामी प्रत्येक पण तुमकां नवीन हें सांगून सांगताची अशें कारण लोक बरी सांगताची स्वाम्यान येवका कितले लोक आसाची जगारी गुरू इल्दत मठ म्हणटात तांकां. गुरू ना थंय तोचीच गुरू थंय कसके कसके करता तो जाल्यार आमकां गुरू आसा आमगेले गुरू तांतूची विद्याधीश स्वामी म्हळ्यार भारी आमगेले विद्याधिराज स्वाम्यान कशें स्ट्रिक्ट तें तांगेले आसचेची म्हळ्यार तांणी दोनी नांव एक आसा विद्याधीश विद्या थंय वरी विद्याधिराज हांगा विद्याधीश म्हण दोनीच स्ट्रिक्ट आसा आनी दूरदृश्टी कळना तेन्ना म्हूण आमगेले सोमेले. आनी आमी जास्ती उरलो न्ही कसले की म्हळ्यार अशी व्यासपिठार सोम बशील आशिल जाल्यार कसलेय तो कितलेय विद्वान उरो ते दोश जाता ते हांव सांगचे विशयी सोम्यान सांगिल्ले असल्यार दोश जायना. ताजे खातीर एक तुमकां म्हळ्यार एक प्रसंग सांगता. महाभारतांत कृष्ण युद्धा येता अर्जुनाक रथार अर्जुन दाखयता पळय हे पुरो लोक राबले हाका तुमकां युद्ध करून मार उडोवचें तुमकां म्हूण तांकां तूं तेन्ना अर्जुन म्हणटा गांडीव काडून उडयता हांव युद्ध करना म्हूण सांगता. तेन्ना तो सांगता ना तुका हांव पळय हाजे समज कळचे खातीर हांव तुका भगवत गीता सांगता म्हूण तो भगवत गीते कृष्णाल प्रियन तो सांगता. सांगले भितर ताका 1 तास भितर तो भगवत गीते म्हळ्यार अशी लेखताचे आमी 1 तास भितर आयकुच्या पुरताणें म्हूण युद्ध राबचें जायना फाल्यां जायना न्ही तें एक तेन्ना तो पूर्ण रुपार भगवत गीत शिकता. आनी आत्तां हांव पुरो लोकांक मार उडयता 3 दीस भितर मार उडयता म्हणटा. तेन्ना ताका श्री कृष्ण म्हणचे आसा तूं पुरुशोत्तम म्हूण. तेन्ना म्हणटा म्हाका कसलें तूं पुरुशोत्तम म्हणटा. ना हांवें सुर्या सांगिल्लें सुर्यान इशाकू सांगलें इशाकू महाराज तशें मुखार आयिल्ली ना ते भगवत गीतेचे नियम. आज हांव तुका सांगलें मनुश्याक कोटी गटले वर्स लागता भगवत गीत अर्थ करून घेवच्याक ताजे एक श्लोकाचे हजारो वर्स उरता. तूं ताबडतोब शिकल कशें म्हळ्यार तूं धनुश्य घेवन युद्धा भायर सरलो म्हूण कळना अशें म्हणटा. तेन्ना एक सायड जालें. सेकंड सायडाक श्री कृष्णान दिव्य दृश्टी संजया दिल्ली उरता. धृतराष्ट्रा सांगता उर कशें जालें म्हूण संजय ताका सांगता उरता अशें जालें अर्जुनान धनुश उडयलें आसा आतां युद्ध जायना जाल्यार तो भगवत गीत कशें सांगता आसता तें सांगीत तो सांगता उरता ताका सांगता पुरो जालें नंतर लास्ट सांगता अर्जुन आतां युद्धा भायर सरला युद्ध करताचें म्हूण बसला तो म्हूण. तेन्ना धृतराष्ट्र सांगता अरे कसं न्ही श्री कृष्ण अरे आमगे लोकां परस मान घालची आयडी दितास तांकां कसले म्हणटा गेले ज्ञान म्हूण सांगता. हंत कसं अर्थ म्हळ्यार तेची श्री कृष्णान संजयाक सांगलें संजयान आयकलें पळयलें आनी ताका धृतराष्ट्र सांगलें ताका मात तेका गेलें ना युद्ध करणे म्हूण. तेचीच श्री कृष्णान स्वताची धृतराष्ट्रा सांगिल्लें जाल्यार महाभारत जायनाशिल्लें कसलें की म्हळ्यार थंय संजय पात्रत ना पात्रत कोण आसा श्री कृष्ण आसा. केन्ना व्यासपिठार सोम बसताची तांणी म्हणलेलें कशें जाता तुमगेले बदल अशी मन आयलें बा बरेची म्हूण तुमी बरें जावन वताची. तुमी कसलेंच हें केलें तकीच मना दिसलें बा सोम्याक तें तुमकां दोश जाता कसलें तें म्हूण पवर व्यासपिठार बशिल्लो आनी साक्षात सोम्य म्हळ्यार देव रूप उल्लोच देव बशिल्लो उरता. ताका ते व्यासपिठार सोम्यान बशिल्ले तेन्ना आमी उलयले ते दोशयुक्त जाता म्हूण आमकां पात्रत ना जाता हें म्हाका अशें म्हण. आनी पुरात तुमी इतले लोक आयले सोम्यालेचे आशिल्ले मस्त लोक येताचे हांव सांगलें सोम्यान नारकम येता सोम्या न्हू तुमी म्हळ्यार वॉट्सॅपार परत तुमगेले पळयता उरताचे प्रोग्राम आयकूचे खातीर येताचीच आनी 100% तशें तुमी आयले म्हाका बेगीन आराम ना म्हळ्यार मात्शें दुखता नाल्यार म्हाका आनी उलोवचें आशिल्लें कळना सोम्या न्हू. आनी सोम्या बद्दल उलोवचें आशिल्लें जाल्यार अशें हांव 3 तास उलोवंक शकता सत्य सांगता जाल्यार प्रत्येक ते हांव उलयलें दोश जाता ते म्हाकाची खंय तरी चूकली ती ते दोशूय जाता कसं जाल्यार म्हाका पात्रत ना. ते व्यासपिठार केन्ना कोण बसता तांणी उलयता लोक उलोवचे आहेत म्हूण उलयतात तांकां ज्ञान ना कसं उलय तूं तुगेलें कसं जाता असं म्हूण एक शब्दाक गितेंतलो एक शब्दाक 8-10 अर्थ आसा. ताणें तो कृष्ण ताका भगवत गीता युद्धा करता आसा युद्धाचे
युद्धा बद्दल तो खुशी आसा. हांगा व्यापारा बद्दल सांगना तो व्यापारात दुसरे अर्थ आसा. कळना विंगविंगड आसा. कळना अशी इतलें सांगून हांव स्वाम्यान म्हाका आशिर्वाद दिलो उलोवचे खातीर. म्हण हांव विचारचें जालें ना मनान तूं मागलें म्हाका जोर मात तुका तशें स्वाम्यान कळना कसं नासलें म्हाका माफ कर का. आनी तुमी पुरो आयिल्ले बद्दल हांव खुशी आसा. हां हॅलो. धन्यवाद प्रभमाम. प्रभमामान सांगल्या म्हणकेची स्वाम्याले मागशीचे कॅम्पाची हिस्ट्री पळयल्यार चातुर्मास जावं अशी कसने व्हड कार्यक्रम देवस्थानान जावं आसतील कडेन मात्र स्वाम्यान 10 दीस कॅम्प दिला. ते कसनय ना अशी 10 दीस कॅम्प दिलेलं म्हाका दिसता पुणेंत मात्र की म्हूण. हाजे खातीर आमी पुणेचे गौड सारस्वत समाज स्वाम्यांक कितली कितले धन्यवाद दिले ते की न्ही पावना. मी चिरऋणी जावन आसत स्वाम्यांक. हें स्वाम्याल आमगेल वयर आशिल्लो प्रिती दर्शयता म्हूण म्हाका दिसता. इतलें सांगून हांव मुखावयल प्रोग्रामाक हें करता. आतां आमगेले रिलीज ऑफ लक्ष्मी शोभाने ऑडियो एंड व्हिडिओ बाय कोडेरी वेंकटराय शानभोग. हे ऑडियो व्हिडिओचे रिलीजा बद्दल हांव एक संक्षिप्त ताचे बद्दल उलोवचे खातीर कोडेरी वेंकटराय शानभोग मामाले सुपुत्र श्री रवींद्रनाथ शानभोग हांकां निमंत्रीत करता. तांणी आमकां हे ऑडियो व्हिडिओ बद्दल एक संक्षिप्त सांगता म्हणून विनंती करता आनी स्वाम्यांक विनंती करता तांणी हे ऑडियो व्हिडिओ रिलीज करता म्हणून. फस्ट कुलदेवाक नमस्कार करनो, रामदेव वीर विठ्ठलाक नमस्कार करनो, सक्कड वृंदावनस्थ स्वामीजीक नमस्कार करनो, पीठार आसीन जावन आशिल्ले विद्याधीश तीर्थ स्वामीक नमस्कार करनो. हांव म्हगेल्या अण्णान आज हांगा प्रेजेंट जावचे जाय न्ही स्वाम्याक ताजे बद्दल एक विनंती पटयल्ली आसा ते वाजून सांगता. तांतू हे लक्ष्मी शोभानाचे गीत कसाने कितें म्हूण घेवन उल्लेख जाल्लो आसा ते हांगा स्वाम्याल अनुमती घेवन प्रस्तावन करता आसा. हे आमगेल्या अण्णान स्वाम्याक बरयल्लें पत्र वाजून सांगता आसा. हरि ओम श्री गुरुभ्यो नमः. आज मिगेल जीवनाचे एक महत्वाचे दिवस. परमपूज्य श्रीमद विद्याधिराज तीर्थ श्रीपाद वडेर स्वाम्याल्या आशीर्वादान आनी प्रोत्साह साकार जाल्ले दिवस. श्री लक्ष्मी शोभाने आनी काणी ही कृती मूलतः उडुपी अष्टमठाचे श्री सोदे मठाचे परमपूज्य यतिवर्य श्रीमद वादिराज तीर्थ हांकां साक्षात महालक्ष्मीन सांगिल्लो प्रसंग. तांणी हे सांगत रूपी पद कन्नडान सांगिल्लें. ही कृती प्रसिद्ध जावन आसून मध्व संप्रदायाचे बायल प्रति लग्न आनी वधूवरांचे श्रेयोभिवृद्धी आनी आयुराधी खातीर करताची. शुक्रवार आनी मंगळारा तांगेल देवस्थानांत सामुहिक रीती जावन कीर्तन करताची. उडपी मध्वा स्वामी इतर प्रवचनकार श्री लक्ष्मी शोभाने विशयाचे प्रवचन करताचे. अशी महत्व हे कृतीचे आसा. 2011 इसवींत परमपूज्य श्रीमद विद्याधिराज तीर्थ स्वामीने गंगोळी रथोत्सवा वेळार
मुक्काम अंतू स्वाम्याला भेटी वेळारी मिगे मन अंतू लक्ष्मी शोभाने कृती कोंकणी भाषे अनुवाद करच्याक प्रेरणा जाल्ल्याबद्दल प्रस्ताप केलेलो. स्वाम्यानं प्रस्तापाक सहमती देऊन प्रोत्साह देऊन अनुमती दिली. मिगेल निवृत्ती जीवनांतू कृतिरचना हव्या असू श्रीमद विद्याजीराजे तीर्थ स्वाम्याला प्रोत्साह आणि आशीर्वादाचे फलस्वरूप म्हणून संतोषाने सांगता. आणि संस्कृत भाषे संस्कृत आणि कुलदेवालय आमगेले मठाचे गुरुदेव परंपरेचे आणि गुरुस्तोत्र रचना गुरु आशीर्वाद आमगेल परमपूज्य स्वामीले आमगेल गुरु परंपरे स्तोत्र आणि श्री लक्ष्मी शोभाने तांगेले मनाक आवडले रचना. तांनी आमगेले यल्लापूर शाखा मठांतू बायल मनशाले सभेक मोक्का मापोनु श्री लक्ष्मी शोभाने तांगेले एदरे सभेंतू वाचाक सांगून पुस्तक सकणक वांटिलेले. स्वामीला आदेशानुसार अनेक महिला मंडळ पुस्तक वांटून असं वांटिलेलं असं. उदाहरण भटकळ शांतरी कामाक्षी वेंकटरमण देवस्थान नायकनकट्टे तो कुंदापुर गंगोळी मंगळूर आमगेल मठ मंगळूर आशिल कडेन थंय सकडांक हे बालमनशाल समारंभात वाजिल्लेलं असं. तशींच मंगळूर मठांतूच इंग्लिश संध्या वंदने लोकार्पण करून आणि कापू विवेकानंद भट्ट मामाले घरांत वरे स्वामीनं आप्पून लक्ष्मी शोभाने पठण कार्यक्रम दवरसून मक्का प्रोत्साह दिलो. यल्लापूर मठांतू मक्का शालू घालून स्वामीने आशीर्वाद करून मिगेले जीवनाचो महत्वाचे स्वर्णाक्षरान बरयल्लो उडगास दिवसू घटना. आज त्यांची लक्ष्मी शोभाने तज ध्वनी सुरळी आमगेल प्रिय स्वामी श्रीमद श्री श्री विद्याधीश तीर्थ श्रीपाद वडेर स्वामीजी हांगेले अमृत हस्तान लोकार्पण आमगेले गोडंबेवाडी पुनांतू जत्तास म्हण परमानंद जत्तास धन्योस्मी श्री गुरुभ्यो नमः. ह्यांचे संदर्भारी श्री लक्ष्मी शोभाने ध्वनी सुरळी स्वरसंयोजन केलेले श्रीमती रंजना शानभोग आणि तांगेल सहयोगींक हांव धन्यवाद करता कृतज्ञ अर्पण करता. श्री सद्गुर चरणारविंदमस्तु. गळ्यांतू थळथळ बांधिली धर्मानी फुल कमलाची
लक्ष्मी अंबे ती राखतली आमगेर वधुवरा शुभाली शुभाली मोत्यांचे कोट हे तुमका स्पिरिच्युअल युनिट म्हूण घेवन चॅनल आसा स्पिरिच्युअल युनिट चॅनलान तुमकां हें पळोवचें मेळटा व्हिडिओ हे सगळ्यान ताका पळोवन घेवन त्या व्हिडिओ पळोवन ताका सबस्क्रायब करता म्हणून विनंती. लक्ष्मी शोभानेचे हे सुंदर व्हिडिओ ऑडिओ कोर न्हू आमगेले परंपरा प्रिजर्व करचे खातीर एक व्हड स्टेप घेतिले वेंकटराय शानभोग मामाक आमगेले तर्फे हार्दिक धन्यवाद. हे 10 दिसाचे कॅम्प प्रोग्रामान तो कॅम्प प्रोग्राम सक्सेसफूल जावका यशस्वी जावका जाल्यार मस्त जनां हाका हातभार लागील आसा आणि हे सर्व जनांक धन्यवाद समर्पण करनी जाल्यार आमी व्हड चूक केल्या म्हणके जाता. सो हे सर्वांक धन्यवाद दिवच्याक हांव आमगेले श्री रवींद्रनाथ शानभोग मामाक निमंत्रित करता. तांणी वोट ऑफ थँक्स दिवका म्हणून विनंती. वापस वापस स्टेजार येवन म्हाका पळोवन बोर जावत म्हूण लेखू नाकाची. हांव हांगा स्वामेले आज्ञा घेवन वोट ऑफ थँक्स सांगच्याक इच्छा पावता. आतां स्वामी जे 10 दीस जाल्ले म्हूण घेवन सांगता आसत आमी जशी स्वागत भाशणां सांगिल्ली की आमकां 10 दीस म्हळ्यार आतां 2-3 दीस जाले तशें दिसता आसा. हांगा आमी सकाळीं उठून येताची रात्री पासून कशें दिवस वता म्हूण कळना जाल्यार हे प्रोग्राम चंदायन जावन स्वामेले आनी आयले सगळे भाविकाले मनाक तृप्ती जाल्या म्हूण लेखता आसा. आनी हे स्वामीले जशें आतां जनार्दन भट मामान सांगिल्लें थोडे वेळ फुडें खंय चातुर्मासांनी करचें आसल्यार थंय मात्र स्वाम्यान 10 दिवसाचे कॅम्प मोक्काम दिवचे रुढी. आमकां 10 दिवसाचे कॅम्प दिल्ला म्हळ्यार स्वाम्यान आमगे खातीर आनी कसं व्हड कसं विचार केला म्हूण लेखता आसा. आमी कसं करता म्हूण गोतना आमी आमगेले एफर्ट घालून घेवन मुखार वता आसताची. लास्ट टायम आमकां स्वाम्यान कॅम्प दिवचे आमकां अति हे म्हळ्यार थोडे शॉर्ट पिरियडार पनवेला देखून भायर सरताना आमकां हांगा येवचें हें सांगिल्लें. हे पटी सुमार टायम दिवन लायक तयारी करच्या वेळ न्ही मेळ्ळा. तशीच आमी आतां त्या स्वाम्यालें एक्सपेक्टेशन कसं आशिल्लें की ताजे प्रकार आमी सकड तयारी करून प्रोग्राम चलोवन दिला म्हणून लेखता. ताकाची फर्स्ट आमी स्वामीन आमकां हें कॅम्प दिल्ले बद्दल आनी हांगा नमुनेचे कार्यक्रम चलोवचे बद्दल आमकां अवकाश दिल्ले खातीर फर्स्ट स्वामीक आमी धन्यवाद समर्पण करतात.
तशींची ह्या प्रोग्रामांनी चंद करून चलोवच्याक वैदिक वृंदांवर सुमार सहकार केलेलो आसा. तांगेले प्रत्येक स्टेजार आमकां गायडन्स दिलेलो आसा आनी तांणी प्रत्येक क्रमारी कशी क्रमारी देवा पूजा करका, कशी आमी गायत्री मंत्र वाजूका, कशी नाम घालका, कशी आमकां दिननित्य दिनचरी कशी फॉलो करका, आमी गौड सारस्वत ब्राह्मण जावन आमी मिनिमम कसन करका म्हणल्यार आमकां तांणी वापास वापास शिकयलेलो आसा. तांणी शिकयलेलें आमी सकड इम्प्लिमेंट करका म्हणून सकड जनांक सेव केलेले आनी आज पुरा सभागृहांत आशिल्ल्याक सकडांकाची नम्र विनंती करून घेवन वैदिक वृंदान दिल्लेल्या गायडन्साक तांकां हार्दिक नमन करता आसा. आनी हे अंतू आमी वाजपेयांचे हाडचे म्हणून गेले केले. वाजपेयांचे हाडल्यार खंय वाजयताले तांणी म्हणून गेले लगता आशिल्ले आमी जल्लारीची कसं की होड मन करून प्रसन्न बाबाजी इनिशिएटिव्हान आमी वाद्य फाडून स्वाम्याक स्वागत करचे कडे रे वाजपेयांच्या कशी यूज करचे कडे पळया म्हणून घेवन लेखिले. तदनंतर पळयल्यार तांगे सकाळी भजनाक तांगेले दनपार भजनाक तांगेले पुरा वाजपेयांचे वट्टू आमगेले भजना मंडळी वर सेरून ते कितले सुमधुर संगीत जालें म्हळ्यार तांगेल्या वर भजन डिमांड करून घेवन सॅक्सोफोन वाजयता आशिल्ले. ताकाची तांगेले वर हे फंक्शन सक्सेस जावच्यान तूं तांक वरे आमगेले धन्यवाद. तशेंच आमगेले देवेंद्र प्रभू गुंड माम ताणें तागेले रांदपाचें तर फेमस तो आनी हांगा घेवन रुची रुची रांदप करून घेवन आमगेले एक दिवसा एक टायप करून वापास गांवचे पुरो उडगा साडून तोंडा उदयची उद्दा येवं तशी करून आज कसं नावा फाल्यां कसं नावा म्हणून थोडे जण आमचे गेले तूं फंक्शना पशी चड खावच्या कसाने म्हणून घेवन सो रात्रीचे वत्तान फाल्यां कसन मेनू म्हणून थोडे जण निमगून घेवन त्या क्युरियोसिटी आस्वाद घेवचे खातीर वर सुमार जण आयलेले आसा. ताच जन जाल्यार आमगेले फंक्शनाचे हें वाडलेलें आसा. तांक वरें हांव धन्यवाद करता. आनी हांगाचे हे आमगेले फुल्ल पावसाळी डे वन देखून पावस येता आसा वता आसा वता आसा येता आसा. पावसाचे हें कशें म्हळ्यार कसनय प्रेडिक्ट करचें जायना. जाल्यार आमगेले रिक्वायरमेंट पळोवन समजून घेवन आमकां कशी हांगाचे रूपरेश जावका त्या पद्दतीन टेंट डिजायन करून कसनयच ह्या नाशी सामेल प्रोग्रामाक कशी जावका की कोणाले हाजे वरी कसले लोपदोष ह्या नाशी शेड कन्स्ट्रक्ट करून केलेले. नंदा डेकोरेटर्साक तांगेले हांकां वरे तांगेले स्टाफ तांगेले ओनर सगळ्यांकाची धन्यवाद करता. तशेंच हांगा आमगेले हें करतना मेन आमगेले भायर आसा हांगा कसं सुवेवस्था करच्याक जायना आमकां. ताकाचे वॉशरूम अशें हाडच्याक आमी आमगेले शक्ती आनी ज्ञानानुसार कसं की अरेंजमेंट केलेलें आसा. ताजेन कोणाकाची बायल मनशाक जावं दादले मनशाक जावं टॉयलेट आनी वॉशरूमाक तोंदर जायना म्हूण लागता ते प्रोवायड केलेले 3D एन्विरॉन सर्विसेस तांक वरें आमगेले हार्दिक धन्यवाद. जशी आमगेले फंक्शनाचे प्रत्येक इव्हेंट कॅप्चर केलेले गणपती मल्लेमाम आनी तागेले व्हिडिओग्राफर तांणी लाईव्ह ताक वरें तांणी फीड दिता आसाचे हांगा देखून सभा कार्यक्रम आत्ताचे आनी स्वामेल आगमना दिवस फीड दिल्लेलो आसा. तांगेले एफर्ट तांणी हांगा दिवस रात्री राबून केलेले एफर्टाक बद्दल तांक वरें हार्दिक अभिनंदन. आनी इतले ग्रामपंचायत सदस्य हे आपल्या गोडंबेवाडी घोटवडे पंचायत मध्ये पडतो आणि त्याच्यामध्ये श्रीमती गोडंबे आणि त्यांच्या सदस्य मंडळीला आम्ही आभारी आहोत. आणि इकडचं पोलीस डिपार्टमेंट पौजचे सिनियर PI त्यांनी सुद्धा आम्हाला परमिशन देऊन काही आम्हाला कुठल्याही परिस्थितीत सपोर्ट दिल्याबद्दल त्यांना पण आपण आभारी आहोत. आणि आमचे पालकमंत्री चंद्रकांत पाटील यांनी आम्हाला राऊंड द क्लॉक ॲम्ब्युलन्सचा सपोर्ट दिलेला आहे. त्याच्याबद्दल आपण त्यांचा पण आभारी आहोत. लोकल आमदार शंकरभाऊ मांडे
आणि MP सुप्रियाताई सुळे यांनी पण आपल्याला सपोर्ट केल्याबद्दल त्यांचा पण धन्यवाद. आणि हांगा लास्ट टाइम सांगील तशीची हांगाची जळार लायक फोटोट आसाची ह्या पटी पावस आशिल्ली निमित्त ताजे इफेक्ट आनीक चड आसा. जलारीची हांगा रात्री न्हिदेल तेन्ना भटमा म्हाका आनी पुरो गोत आसा हांव कसं सांगता म्हणून तांकां जर तितले जळार चाब्बनी म्हूण लेखता हांव ते कंट्रोल करचे खातीर हांगा पेस्ट कंट्रोल दवरले आहले. ते पेस्ट कंट्रोल एजन्सी वर तांणी डेली येवन घेवन पेस्ट कंट्रोल करता आशिल्ली तांकां धन्यवाद. आणि लास्ट बट नॉट द लिस्ट हांग्यो आईस्क्रीम तांणी आमकां डायरेक्टली आणि इनडायरेक्टली मस्त सपोर्ट केलेलो आसा. तांकां वरें हे प्लॅटफॉर्म देखून स्वामेल मुखांतर धन्यवाद दिता आसाची. आणि हे इव्हेंटांनी ऑर्गनायज करताना आमकां मना आशिल्लें कितले म्हण आमी प्रयत्न करून घेवन चांग जावका म्हण केल्लेलो आसा. तंतूची कसरी जो लोपदोश आसतलो त्या सकड क्षमा कोण कोरका म्हणून स्वामेलान मुगे घेताची मुगे भाषण रबेता. हॅलो. हे पुण्यनगरीचे गौड सारस्वत ब्राह्मण समाजाक देवदर्शनाभिलाषी आणि गुरुदर्शनाभिलाषी समाज बांधवांक स्वाम्यांनी दशदिनात्मक कॅम्प दिवन कृतार्थ केले. आता रवींद्र मामान सांगले म्हणके 10 दिसा कॅम्प म्हळ्यार स्वामी कसनकीची आमगेलकरान होड अपेक्षा करता आसा ती म्हणून. तर म्हाका एक ताणें उलयताना एक आठयलें. दश म्हळ्यार पूर्ती, पूर्ती म्हळ्यार पूर्णत्व अशी म्हणून म्हणटा ती म्हणून हांव आयकलेलो. आमी केन्नाय कोणाकय मेळ्ळी म्हण जाल्यार सर्वान निम्मूची तेंची हांगा स्वामी कसन करता ती म्हूण. हांगा केदान देवस्थान की मठ की जाता हांगा स्वामी केदान करता ती म्हूण प्रति एकल्या मनान तो प्रश्न आसा. आणि तो प्रश्न आमी केन्नाय उलयताना सकट आमकां निमितात. आमी स्वाम्याला उलयताना स्वामी केन्नाय सांगता ती आमगेल मनान तूं मस्त कल्पना आसा सम वेळ आयली कुडले आमी सांगता ती म्हूण. म्हाका दिसता तें वेटिंग पिरियड लागीं लागीं एंड जाता आसतलें ताजे खातीर ते दश म्हळ्यार पूर्ती जाता की म्हूण म्हाका दिसता. आतां आमी सक्कड हांगा आयिल्लें स्वाम्यालें वचनामृत आयकुच्याक. हांव तुमगेल चड वेळ घेना. स्वाम्यांक आमगेल सर्वालपतीन स्वाम्याल चरणार विनंती दवरता तांणी आशीर्वचन कोरून आमकां कृतार्थ कोरका म्हूण. स्वामी माईक माईक माईक. मंगलम भगवान विष्णु मंगलम मधुसूदनः मंगलम देवकी पुत्रः मंगलम गरुडध्वजः श्रीरामं हनुमत सेव्यं
श्रीकृष्णं भीमसेवितं श्रीव्यासं श्रीमदानन्दतीर्थसंसेवितं भजे। ब्रह्मान्ताः गुरवः साक्षात् इष्टं दैवं श्रियःपतिः आचार्याः श्रीमदाचार्याः सन्तु मे जन्मजन्म। श्रीगुरुभ्यो नमः। हरिः ओम। पुणा है पुण्य नगरींतू लागी है एक 2-3 वर्षा भितरी वापस हांगा द्वितीय मुक्काम हांगा घडत असा आमगेले। हाजे पहिलेचे मुक्काम 2023 अंतू पनवेल चातुर्मास कोरंगेनु आम्ही वडाला वचून वडाला नंतर आम्ही पुणांतू हांगा ಕೆಲವು दिवस वास्तव्य केले। एक 5-6 दिवसाच मात्र त्यांना वास्तव्य आशिल्ले। कित्याक म्हळ्यार तेन्नाही हांगा कसनेची परमनंट जावन घेवन कसने हांगा स्थापन जालें ना। सो आरंभाक आम्ही पुन्हा कमिटी रचन केले, मठा कमिटी रचन केले, किंतु तांकां कसन करका कित करका कशी ऑर्गनायज करका म्हणले तेन्ना आरंभाक 2023 तांकां कसने तितले हे नाशिल्ले। म्हळ्यार हाजे पयले आमगेले प्रिय गुरुवर्य स्वाम्यान आईल वैकेची अनेक वर्षां मागची 30-40 वर्षां पयले। तदनंतर कितलीकी गॅप जाल्या नंतर आम्ही हांगा येता आशिल्ले। सो तांकां ते एक जबाबदारी आशिल्ले। स्वामेले पयले मुक्काम पुणा हंतू आम्ही बरे रितीर करका म्हणून तांगेले हे आशिल्ले। सो तेन्ना मुंबईची टीम, मुंबई वडाला टीम, थंयचे केलो 2-4 वॉलंटियर्स तांणी उठून मेळून घेवन हे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट वैके करताना मुंबईचे टीम आशिल्ले, मुंबईचेची व्यक्ती आशिल्लो, पुणाचो व्यक्ती, बट मुंबईचे लोक हँडल करून घेवन तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर हाका सपोर्ट हे ते उठूची करता आशिल्ले आरंभाक 2023। किंतु हे पंता आता मी खुशीन सांगचे जाता की पुणाकार आता करेक्ट तयार जाल्लो आसा की वापस खंयचे एक स्वामेल कार्यक्रम करचे आसल्यार तांणी स्वबलानची तांगेले गांवच्या लोकांक घेवन घेवन तांणी हे उठूची तयार करची तसले एक शक्ती तांणी निर्माण करून घेतिल्लो आसा। आता मुंबईतल्यान लोकांनी येवका म्हणना, आता पुणाचे लोक सशक्त जाल्ले आसाची की आमीची स्वामेले येवचे राबचे व्यवस्था इन्फ्रास्ट्रक्चर प्लॅनिंग हे पण तो उठूची कशी आमगेले एक सांगताची मेक इन इंडिया मेड इन इंडिया अशी म्हणता पळया, तशीच हे पण उठूची मेड इन पुणा मेक इन पुणाची हे पण मुंबईतल्यान जावो तागेल गायडन्स ताणे हांग येवन घेवन तांकां सजेशन दिवचे हे ना। आरंभ आशिल्ले 2023 आम्ही पेटयले, तुम्ही वचा तांकां सांगाची कशी करका कित करका कसन व्यवस्था करका, बट हे पण आमी कसने कोणाक सांगला तांगेले इतले तांनीची स्वबलानची हे उठूची केल्लो आसा। दुसरे आत मस्तीतले लोकांक धन्यवाद समर्पणांनी केले, हांनी तयार केले तांनी तयार केले, फूल हे केले ते केले, किंतु हाजे किंता चड कसन की म्हळ्यार भाई रानप्याकांनी आपेल्लो आसा, हांगा फुलाचे श्रृंगार केल्लो आसा, बरे वाचप्यांच्या कापून मधुर संगीत देवाल येद्राक भजन आनी जाल्लो आसा, उठू जाल्लो आसा, किंतु हे उठूची रांदप जावका संगीत जावका बट त्या उठूची पळोवचे समाज बांधव या ना जाले असल्यार हे कसनेच जायनाशिल्ले। मुख्य जावन घेवन पुणाचे समाज बांधव अनेक लोकांक कितलीकी दूर जाता, केलो लोकांक पिंपरी चिंचवाडांतल्यान येवका, केलो लोकांक पिंपळे सौदागरतल्यान येवका, निगडी प्राधिकरणातल्यान येवका, कल्याणी नगरातल्यान येवका, विमान नगरातल्यान येवका, सिंहगड रोडातल्यान येवका, कतराजातल्यान येवका, कोंढवातल्यान येवका, किवळेतल्यान येवका, रावेटातल्यान येवका, अनेक गांवतल्यान खंय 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 तुल्यान लोकांनी हांगा येवका, किंतु स्वामेले निमित्तान उठू लोकांक कितले दूर जाल्यार वैकेची लोकांनी हांग येवन घेवन तांगेले सेवा तांगेले यथानुशक्ती वॉलंटियर्स तांगेले हांणी दिल्लो आसा। सो हेज बद्दल आमी मस्त संतोष अभिव्यक्त करताची, कित्याक म्हळ्यार जो पर्यंत समाज बांधव याना
जोपर्यंत लोक यानाची त्यांनी इतलं श्रृंगार कोरनू इतलं वाचप्यांच्या कापोनू ना जाल्यार हांगाचे ना जाल्यार रांदप्याच्या कापून घेन कसनेची ताका अर्थ जायना. हे उठूची जावका जाल्यार मुख्य जावन घेनू समाज बांधवाल सहभाग जावका आशिल्ले आनी बरे अति संख्येन लोक हांगा आयिल्ल्याची हाक एक कारण की पुणे कारवैकेची स्वामी कितलं मानता म्हणले हेचीच एक मोकामान तुम्ही दाखवून दिल्लो आसा. हाजेकिंत विशेष म्हळ्यार आमगेले पूर्णप्रज्ञ तीर्थ स्वामी वैकेची हांगा आयिल्ले उल्लेख मेळटा. अनेक परंपरेचे स्वामी हांगा आयिल्ले आसाचे आनी हे मुक्कामाचे संदर्भारी मेन USB प्रत्येक गांवांतू एक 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 महत्वाचे एक दिसून घेवन येता. तशीच पुणा गांवचे अत्यंत महत्वाचे आनी आमगेले इडी मोक्कामांतू आमगेले टोटल मोक्कामांतू त्या न्हयशीची आश्रम दीक्ष जाले नंतर ना सांगचे कडना आमगेले आमी मठा आयिल्ले नंतर इतले रितीचे 10 दिवस निरंतर जावन घेनू विंगड विंगड देवालय म्हळ्यार विंगड देवालय म्हळ्यार विष्णुलेची अनेक स्वरूपाचे पूजन जाल्ले हेचीची पुणांतू फर्स्ट टाइम म्हणून आमी सांगच्याक संतोष पावताची. हाजे पहिले सालिग्राम पूजनी जाले खाली सालिग्राम पूज मात्र आशिल्ले किंतु हांगा तशी न्ही. हांगा पहिले दिवसाक विष्णुले मूल स्वरूप जावन आशिल्ले विष्णूला आराधन जाले. गुरुवार दिवसाक वेदव्यास देवालय आराधन जाले. शुक्रवार दिवसाक लक्ष्मीनारायण देवालय आराधन जाले. शनिवार दिवसाक हनुमंत देवालय आराधन जाल्ले आसा. म्हळ्यार सालिग्राम सहित एक एक देवाल उपासन जाले. रामाल उपासन जाले. कृष्णाल उपासन जाले. तशीच विश्वंभर मूर्ती गणपतीले आराधन जाले आनी आयच्या दिवसाक शालिग्राम स्वरूपी व्यंकटरमणाले आयच्या दिवसाक हे कार्यक्रम जाले. मस्त कडे तुमकां हवन हे ते आनी पळोवचेक मेळटा किंतु अंदू गुरू अस्त आशिल्ले निमित्तान आमी विशेष जावन घेनू लोकांची स्वतः तांनीची सालिग्राम पूज करचे तसले अवकाशू तांकां प्राप्त जाल्लो आसा. सो मुखावेल दिवसांतू तुम्ही सालिग्राम पूज केले निमित्तान खंडित जावन घेनू तुमगेले घरांतू तुमगेले चेडवांक की नाज्या बायलांक की तांगेल कसन इष्टार्थ आसा ते सर्व ही सालिग्राम रूपी जावन आशिल्ले तसले महाविष्णू खंडित जावन घेनू परिपूर्ण करता आसले शक्ती सामर्थ्य आशिल्ले तसले महाविष्णू परिपूर्ण कोण दिता म्हणून ह्या संदर्भार आमी आशीर्वाद करताची. विशेष जावन हे कलियुग म्हळे कलियुगांतू नामस्मरण देवाल करचेची अत्यंत महत्वाचे. कलियुग कशी की म्हळ्यार आमी केन्नाय सांगताची कलियुग ताजे एक स्वरूप चिंतन सांगचे असल्यार 4 युग आसा आमगेले. एक सत्ययुग ना कृतयुग म्हणटाची ना जाल्यार त्रेतायुग द्वापर युग आनी कलियुग अशी 4 युग जावन घेवन विंगड केल्लो आसा. आतां मी कलियुगांत येवन घेवन पाविल्लो आसाची. पहिले 3 युग अर्थात सत्ययुग त्रेतायुग आणि द्वापर युग हे युगांतू म्हणजे हे युगांत आशिल्ले लोकांक जर कोणे तरी येवन घेनू 5 दिवसाक त्रेतायुग द्वापर युग आणि कृतयुग हे 3 युगांतू कोण आशिल्ले तांकां वचून घेवन सांगले की 5 दिवसाक म्हळ्यार फाल्लेच्या दिवसाक तुवें सकाळी एक फाल्स उलो काम म्हणून घेवन सांगले रे ताका दिवसभर ताका न्हीद पण आशिल्ले रात्रभर ताका न्हीद फाल्ले दिवसाक फाल्स उलो काम म्हणून घेवन सांगत आसा म्हणून घेवन अशी दिवसभर रात्रभर ताका न्हीद पण आशिल्ले कशी फाल्स सांगचे. आता कृतयुगांत आता कलियुगांत 5 दिवसाक एक खरे उत्तर उलो काम म्हणून घेवन ताका सांगले रे रात्री ताका न्हीद पण डिफरन्स हेचीची. त्रेतायुग द्वापर युग आणि कृतयुगांतू एक फाल्स उलो काम म्हळ्यार रात्री न्हीद पण आशिल्ले किंतु आईचे कालमानाक कलियुगांतू एक खरे उतर सत्य उलोचे जर ताका सांगला फाल्यां तुवें खरे उलो का तागेले जरा खरे उलो का म्हळ्यार ताका रात्रभर न्हीद पण कसन खर उलोवचे कशी खर उलोवचे म्हणून घेवन रात्रभर न्हीद फाल्स कशी सांगचे जाता. कलियुगांत कशी फाल्स उलयता. आजी CCTV कॅमेरान वैकेची जर रेकॉर्ड केल्यार ते CCTV रॉंग म्हणून घेवन सांगतात आमी
ना ते कोणकी मॉर्फ केल्लो आसा ते कसकी चेंज केल्लो आसा ते हांव न्ही तो कोणाकी तान तो ऍड केल्लो आसा ते मागेले हांव न्ही म्हणून घेवन इतले तरेचे इवन ताणें पेपरार सायन केले म्हळ्यार सांगचे कसन की म्हळ्यार ताण माजेर हे करून घेवन सायन करून घेतले म्हणून असल तरेचे कालयुग. सो कलियुगांतू इतलेक विपरीत हे जायत असताना आम्ही सर्व लोकांना उरचेक एक कारण कसन की म्हळ्यार तो देव आणि त्या देवाले नामसंकीर्तन त्या निमित्तान विशेष जावन कलियुगांतू देवाले नामसंकीर्तन करचेक सांगिल्लें आसा. आणि हे एक 10 दिवसांतू सकाळी सकाळी हांगा सुप्रभात की दनपारच्या समयाचेरी हांगा भजनोत्सव की रात्री कालाचेरी प्रसन्न पूज की प्रत्येक कार्यक्रमांतू समाज बांधव हांगा उपस्थिती उरून घेवन कार्यक्रमाक चंदाय हाडूसून दिले. बट कसन आस की म्हळ्यार कलीक निग्रह करका कली आसा उटुकडे असो तो आम्ही निग्रह करका. जर आम्ही निग्रह करचे गेले ना जाल्यार कली आमकां निग्रह करता. परीक्षितान कलीक निग्रह केले म्हणून आसा. तुमकां गोत आस परीक्षित रायू तुम्ही आयकल उरताले. त्या परीक्षित रायान आपणाले राज्यांत म्हळ्यार हस्तिनावतींतू हो कली प्रवेश करचेक आरंभ करता. एंट्री करचेक आरंभ करताना परीक्षित स्वतः त्या बॉर्डराचेर वता. बॉर्डरालेक वचून घेवन कलीक सांगता तुका मागेल राज्यांत प्रवेश ना म्हणून. आणि तो परीक्षित कशी वत की म्हळ्यार हातान तू बाण धनुष्य धरून घेवन थंय वता की जर तू प्रवेश केले हांव तुका बाण सोडता म्हणून. कडेरी कली सांगता की हांव तुगेल्यान तू प्रवेश करना म्हाका सोण दिवका म्हणून. कडे परीक्षित ताका सोण दिता ताका मारचेक वतना कित्याक म्हळ्यार शरणागत जाल्ल्या व्यक्तीचेरी बाण सोडचेक प्रयोग करचेक जायना. त्या निमित्तान तो कली केन्ना परीक्षिताले हस्तिनावती प्रवेश करचेक वता परीक्षित रायू हातान तू बाण धनुष्य धरून घेवन ताका निग्रह करचेक वता. आणि थंय कलीक सांगता की जर तुवें मागेल्या राज्यांत प्रवेश केलो म्हळ्यार तू एक प्रवेश केल्यार चोरी जाता मस्त अधर्म व्यापार आणि अभिवृद्धी जायत वता. मस्त मोस जाता ना मस्त फालसुलोचे प्रवृत्ती अभिवृद्धी जाता. त्यातून तुका मागेले राज्यांत प्रवेश ना म्हणून सांगून घेवन निग्रह केलेली तसल व्यक्ती म्हळ्यार आमगेल परीक्षित रायू. आता परीक्षित रायाक कली दिसता आशिल्लो कली खंय आसा ताका खंय बाण सोडका आवटू जाता आशिल्लो. आता आमकां कली खंय दिसता. तुमकां आतां बाण आनी धनुष्य दिल्यार वगे खंय प्रयोग करता तुमी. प्रयोग करचेक जायना. म्हळ्यार इतले कली आमगेले मध्ये उरून घेवन आमगे कडच्यानची एक हे करता. सान उदाहरण म्हळ्यार कली कशी माते विचार बदलता म्हळ्यार सकाळी तुमकां दिसता सकाळी सकाळी उठलो कुडे ना आजी बरे कोण संध्या वंदन करे 108 गायत्री जप करे इत्यादीक इत्यादीक. पहिले दिवस रात्री उडगास येता न्हिदताना फाल्या दिवसाक हांव बरे कोण हे करका मस्त दिवस जाले गायत्री मंत्रांनी हे सोण घेवन फाल्या दिवस बरे कोण करका म्हणून घेवन उठू प्लॅन करता. किंतु 8 घंटेक उठना हो 8 घंटे जाल्यार वेके उठना. कडेर 8 घंटे उठले नंतर कडे दिसता आज नाका फाल्या करे म्हणून घेवन. म्हळ्यार खंयचे व्यक्तीक रात्रीक प्रेरण आयिल्ले आता दुसरे दिवस सकाळी ते ताका त्या स्थिती मेळना. दनपार गेलतना गायत्री मंत्र 10 केल्यार पूर्ण वे 108 आनी कितें करका. सांजेर गेलतना 3 पंत करचे नाका 1 पंत केल्यार पुरो म्हणून. कडेर लास्ट आनी आतां नाका रे 60 वर्ष जाल्या नंतर फ्री जाता न्ही. कडेरी आराम कडे कसाने काम उरना रिटायरमेंट जाल्लो उरता तेन्ना करे म्हणून गेलतना तेन्ना गांठीक दूख उरता बसयाक जायना संध्या वंदन करचें. सो असले हे कली विचार आमगेले चेंज जायत वता. आज कसन सकाळी उडगास आशिल्लो ना विचार आशिल्लो सेम विचार सांजेर उरना. सांजेर आशिल्ले विचार रात्री उरना. रात्री आशिल्ले विचार सकाळी उरना. सो कली अशी आमकां आमचेर येवन घेवन अटॅक करून घेवन आमकां हे करत उरता. त्यातून पदे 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 देवाले नामस्मरण करत उरल्यार हे कली बाधा आमकां खंयचे रितीर करचेक जायना. आमकां आयुध म्हळ्यार हरिनाम स्मरण त्या सोणू आमकां आनी खंयचेही आयुध ना.
त्या निमित्तानं कली निग्रह जाव का जलेरी आमका निरंतर नामस्मरण करत उरका. त्या नेशीची एक नामस्मरण करत उरका. दुसरे आमका तितलेची देवाचेरी आमका भक्ती उरका, विश्वास उरका आम्ही सांगत उरताची. बट आमका केलोपंत अनुभवा क्याना सांगच्याक सुलभ बट प्रॅक्टिकली पळयताना आमकां केलोपंत ते उडगासा क्याना. फॉर एन एक्झाम्पल एक रोप ट्रिक्स जाता तुम्ही पळयले उरताले. रोप ट्रिक्स म्हळ्यार ते दोराचेरी चमकून घेवन वच्चे असेल कसाने तरी तुम्ही पळयले उरताले. सो अशी जाताना एक रोप जल तसले रोपारी कसन आम्ही चमकून घेवन वत्ताची. ते चमकून वत्ताना एकलो व्यक्ती बरे करून घेनू ताजेरी चमकून घेनू आपल्याला चेल्ल्याक खांदेर घेऊन घेनू ते चमकून घेवन वता. बॅलन्सिंग ऍक्ट म्हणताच आम्ही. सो ते बॅलन्सिंग ऍक्ट उठू करत असताना बरे रितीर करता तो. हातान तू दोन्ही एक हातान तू बोट धरून घेनू कशकी तागेले शरीर बॅलन्स करून घेनू एक मूल्य तुलेन अनेक मूल्य घेऊन घेन पावता. उट्टू लोक चप्पाळे वाजिताचे बरे करून घेन ताणे हे केल्लं आसा उठू हे केले. थोडेची वेळान उठू ते कार्यक्रम जाल्या नंतर सकल येऊन घेनू तो एक विषय सांगता. विषय कसन सांगता की म्हळ्यार आतां हांवें एक दोर आशिल्ले ते दोराचेरी हांवें एक रोप ट्रिक केले आनी खांदेरी मागेल चेल्ल्याक बसकारसून हांवें हें कार्य केलें. सो हे कार्य केल्या नंतर तुम्ही उट्टू लोकांनी चप्पाळे वाजयले म्हाका मस्त संतोष जाले. वापस हांव एक प्रश्न विचारता ह्याची कार्य वापस हांव करता म्हळ्यार तुमकां विश्वास की ना म्हणून विचारता. तेन्ना तुम्ही कसं म्हणताची पहिलेच पळयले नंतर तुमकां कसन दिसता आमकां खंडितय विश्वास आसा तू वापस हे रोप ट्रिक केल्यार 100% तू सक्सेस जाता कसने प्रॉब्लेम ना. वापस केल्यार वैकेची सेम एटीट्यूड सेम हंतुलेन तू करचेक जाता म्हणून घेनू उट्टू लोकांनी सांगले म्हाका तुजेर विश्वास आसा तू वापस हे रोप ट्रिक करच्यान तू 100% जाता म्हणून. कडेरी हे सांगले नंतर पळय ह्या उट्टू लोकांनी विश्वास सांभळे वापस तू हे केल्यारी आमकां संपूर्ण विश्वास आसा की वापस तू हे करच्यान तू 100% सक्सेसफुल जाता काही प्रॉब्लेम ना म्हणून. आता त्या मनशान कसन सांग की म्हळ्यार अडना हांव वापस करता वापस ते रोप ट्रिक कसन आसा वापस ते दोराचेर चमकून वचे हांव वापस करता किंतु एक चेंज कसन की म्हळ्यार आत्ता मागेल चेल्ल्याक हांव खांदेर बसना त्या लोकल मध्यान तू तुमगेल चेरडाक एकल्याक मागेल खांदेर बसकार सुचेक दिव का म्हळकुडेन कोणे मुखार येनाचे. कोणेही आपणे चेरडाक तागेल खांदेर दिवसून घेनू त्या रोप ट्रिक करचेक कोणाकही धैर्य ना. ह्याची 5 निमिषा पहिले त्या व्यक्तीचेर विश्वास दवरिले की तू वापस करल्यार वैके करचे जाता किंतु ताणे आपल्या चेरडाक हांव आतां बसकारसून घेना तुमगेल हंतू ऑडियन्सांतुल्यान कोणे तरी आपल्या चेरडाक दिव का म्हळकुडेन तागेल विश्वास डोलायमान जाले. नाका मारया मागेल चेरडाक हांव दिल्यारी आत्ता खंय तरी पडल्यारी लास्ट केलतान पडिल ना बट मागेल चेल्लो तागेल खांदेर बशिलतना जर पडल्यारी कोणाक दूख जाता मागेल चेल्ल्याक त्रास जाता. आत्मविश्वास ना. आतां त्या मनशाचेरी विश्वास ना. 5 निमिषा पहिले कोणाचेर विश्वास केले सिनेरियो चेंज जालो कुडेन ताजेर विश्वास गेले. आमगेले वैकेच अशी जाता खंयची देवाचेर आमी विश्वास केले कसने तरी आमगेल जीवनांत अवघड जल्ल म्हळकुडेनच पळय तागेचेर विश्वास वता. त्याची इतले वर्ष तागे बरी विश्वास केले किंतु कसकी एक जीवनांत तुमकां त्रास आयलो कष्ट आयलो ना लेकील तशी तुमगेल कार्य जल्ना तेन्ना आमकां देवाचेरी प्रति दिवस देवाला उपासन करता आशिल्लो आतां थोडे कमी करत आयलो कारण कसं नाही विश्वास कमी जाला. सो देवाचेरी केन्नाही आमी विश्वास कमी जायना अशें पळोवंक घेवका. अवघड येताचीची कसने त्रास येताचीची कष्ट येताचीची उठू येताची आरोग्यान समस्या येता पैशांत समस्या येता नाना रितीचे लोक उलयताची दोषारोप येता उठू येता जाल्यार वैकेची आमी मुखार वचूं का देवाक घेवन घेवन आमी वचूं का. हाका उदाहरण जावका जाल्यार
तुमगेले शरीरांतून आशिल तसले 2 वस्तू पळया. एक नांगूट पळया आणि एक माते कॅस पळया. नांगूट प्रतिपंता तुम्ही कसं करता की म्हळ्यारी नांगूट काढत उरताचे. नेल कटर घेऊन गेनू नांगूट काढत उरता. किंतु नांगूट कसं करता कितले तू चाकू घेऊन कट कर, ब्लेड घेऊन कट कर, नेल कटर घेऊन कट कर, तागेल हट तो सणा. तागेल हट कसं नाही वाढत उरत विना हा तू कितले कट केल्यार वैकेची तो तागेल कसचे तू कितले कट केल्यार म्हाका काय तोंदर ना हांव वापस वयर येता म्हणून सांगून गेनू नांगूट वयर जायत वता. केन्नाही मारे हो हांव आनी चड जालें म्हळ्यार हो नेल कटर घेऊन कट करता हांव आनी वाडना म्हणून सांगना. केन्नाय नांगूट केन्नाय सांगतवे तशी. केन्नाय पळया कितले कट करा कसने तुम्ही हे करा वापस वाढत वता. तशीची माते केसही पळया केलो लोकांक झोड घेवन वता, केलो लोकांक तिरुपती वचून घेवन मुंडन करून घेवन येता. कसने केल्यार वैकेची माते केस वाडची काय राबना. ते अभिवृद्धी जायत होता. तुम्ही कसने करा, तुम्ही शॅम्पू घालणे करा, कसने करा, किते केल्यार वैकेची तागेले स्वभाव ते सोण दिना. हांव अभिवृद्धी करता तुम्ही कितले पंत कट करा, कितले पंत मुंडन करा, कितले पंत तुम्ही हे केल्यार वैकेची मागेल हांव मुखार वच मात्र हांव सोण दिना म्हणता. तशीच आम्ही वैकेची आमगेल जीवनांत कष्ट येवो कितले त्रास आयल्यार वैकेची रामा की वीर विठ्ठला की विष्णूक धरून मुखार वचेची अभिवृद्धी जायत वचे. कितले त्रास दिल्यार वैकेची आम्ही अभिवृद्धी जायत वचका म्हणून गेनू हे 2 वस्तू पळोवन गेनू आम्ही शिक्का. तिसरेच कसन की म्हळ्यारी जगतांत कसनेची आमगेल वस्तू नाही. सर्वही देवाकडच्यान आईले आम्ही खाली पास ऑन करत असाच. किंतु कोण पास ऑन करता सा ताका फल मिळता सा. ऍक्च्युली ओनर कोण की असा आम्ही जस्ट पास ऑन करत असाची आणि यद्राच व्यक्ती कोण पास ऑन केल्या पळय ताका होगळीक करता सा तुका देव बर कर रे म्हणून सांगता. बट दिलेल कोण की दुसऱ्याना. बट फल कोणाक मिळता सा आमकां मिळता सा. त्यातकून आम्ही देवा कसन सांगता की म्हळ्यारी ताका दया सिंधू म्हणून आपयताच आमचेर दय करता सा. दिलेलं तुवें फल घेवचे आम्ही. ताका सिंपल तुमका कळका जाल्यारी बसारी गेलतना बसार बशिलतना एक लेफ्ट साइड असा एक राइट साइड असा मध्ये सेंटर पॅसेज असा. सो एक साइड राइट साइडाक कोणे तरी एकलो भिकारी आयलो. विंडो साइडाक राइट साइडाक कोणे तरी एकलो भीक मागतालो कोणे तरी आयलो आणि ते विंडो खंय असा थंय ताणें म्हाका कसने तरी दी रे म्हणून ताका सांगले रे. तो विंडो लागी बशील व्यक्ती कसने ताका दिना. विंडो लागी बशील व्यक्ती कसने पैसे दिना. किंतु लेफ्ट साइडाक कोण बशील असा ताका थंय तुलेन कोण की भीक मागता असा म्हणून ताका दिसून येता की कोण की एकलो गरीब व्यक्ती कसकी थंय भीक मागता असा आणि ते राइट साइडा आशिल तसलो व्यक्ती ताका कसने दिताना म्हणून. त्यातकून लेफ्ट साइडाक आशिल व्यक्ती कसं करता की म्हळ्यारी आपल्याल खिशांतून पैसे काढून कोणाक दिता ते राइट साइड विंडो कोण बसला पळय ताका दिता. कित्याक की म्हळ्यारी थंय तागेल हात काय पावना तो लेफ्ट साइडाक आसा आणि भीक मागतालो राइट साइडाक आसा तो कोणाक दिता राइट साइडाक बशील विंडो व्यक्तीक पैसे दिता. तो कोण की भीक मागतास न्ही मागेल तर्फेन तू दी म्हणून. आता भीक मागताल्याक तो राइट साइडाक बशिलो विंडोच व्यक्ती ताका 50 रुपये दिता. तो भीक मागतालो ताका कसं दिसता की म्हळ्यारी राइट साइडाक बशील व्यक्तीनच 50 रुपये दिले म्हणून ताका दिसता विना हा लेफ्ट साइडाच्या व्यक्तीन पैसे दिले म्हणून गोतना. ओनर कोण म्हणून ताका गोतना. कोण पास ऑन केले ताकाची सांगता बरे जाले हा तुका देव बर करो म्हणून कोणा सांगता ते पास ऑन केले तसले व्यक्तीक सांगता. बट खरे कोण दिले ते लेफ्ट साइडाचे व्यक्तीन दिले. बट आशीर्वाद कोणाक मेळे राइट साइडाक बशील तसले व्यक्तीक मेळे. आमगेल परिस्थिती ह्याची जाल्ली आसा. आमकां दिता आशिल्लो तसलो व्यक्ती कोण आमगेलो मूल जावन गेलो आशिल्लो वेंकटरमण की महाविष्णू की वीर विठ्ठलू आमकां उठू दिता आसा. आमी कसं करता आसाची पास ऑन करत आसाची. आमी उठूची पास ऑन करता आसाची आणि पास ऑन केले निमित्तान आमकां कसं मिळता आसा तांणी आमकां होगळी करता आसाची. तुम्ही हाका सहाय्य केले हांगा दान केले थंय तुम्ही आमकां हेल्प केले
त्यात कोण आम्ही हे करता किंतु ह्या उठूची प्रपंचांत असेल प्रति एक वस्तू कोण दिल्ला सा देवानच आमकां दिल्ला सा किंतु देवा कसन पावले आशीर्वाद आमकां मेळे होगलीक आमकां मेळे नाम आमकां मेळे स्थान आमकां मेळे गौरव आमकां मेळे देवा कसन मेळे देवा कसने मेळना त्यात कोणू आम्ही कसने करचे असले री देवाल बद्दल एक हरिनाम संकीर्तन भक्तीन केलं म्हळरी आणि कसनेची आमका जीवनांतू नक्का आता आशिलंतू होड एक कली म्हळरी एक पेपर अंतू एक मध्ये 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 हास्य एक येता तंतू वाचन करताना इकडे कली बाधा खंयचे म्हणून हरशीची आता कालमाना कली बाधा खंयचे म्हणून सांगत असताना तंतू एकलो व्यक्ती आपल्या मोबायलाक एक मेसेज येत घेता का एक व्यक्तीला मोबायलाक एक मेसेज येता त्या मेसेजांत कसं नाशकी म्हळ्यारी एक होड रोग असा बट कसं म्हणून गोतना म्हणून बरयता एक रोग असा अत्यंत कोणाक गोतनाशील तसल रोगू म्हणून तंत बरयता त्या रोगाचे लक्षण कसं नाही म्हणून बरयत असताना स्क्रोल करत असताना ताचे लक्षण कसं की म्हळ्यारी की यद्राक जेवण असा यद्राक खाण बशील असा किंतु खावचेक जाताना यद्राक खाण असा यद्राक बरे खावचेक तुमकां अवकाश असा तरी तुमकां खावचेक जाताना तसल तरेचे रोग असा तुम्ही लेखताले डायबिटीज BP उरताले ना एक्सेट्रा एक्सेट्रा त्यांनी कडे हगूर कसन ते म्हणून वापस स्क्रोल करत असताना सेकंड ताका विषय येता कसन की म्हळ्यारी दोळ भोरंगे न्हीद येता असा दोळ भोरंगे न्हू तुमकां न्हीद येता असा किंते न्हीदचेक दिताना यद्राक खाण असा जेवण असा तरी खावचेक मन येताना ना जे खावचे कडेन लक्ष वताना ना दोळ भोरंगे न्हू न्हीद येता जाल्यार असलेर वैकेची न्हीदचेक दिताना कडेरी तिसरेचे अशीची मुखारी स्क्रोल करत घेताना यद्रा लोक असाची आमगेले समाजाचे लोक असाची किंतु उलोचेक वताना अर्थात जेवण असा जेवण करचेक जाताना ना लोक असाची लोका लेगी उलोचेक वताना ना जाल्यार दोळ भोरंगे न्हीद येता असा तरी न्हीदचेक जाताना कडे हगूर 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 स्क्रोल करताना कसन हे रोग उमळताना तू खंयचे हातांत घेवन स्क्रोल करतास पळय त्याचीच कली म्हणून तांत बरयलें आसा अर्थात मोबायल अर्थात मोबायल आशिल हाजेन यद्रा कोण असा आमगेले लोक असल्यार आमी उलोवचेक वचचे जाताना यद्राक मोबायल असा खाण यद्राक असल्यार वैकेची समूह करून खावचेक जाताना आमकां रात्री न्हीद येता असा तरीही आमी मोबायल घेवन बशील असा असल तरेचे होड रोग म्हळ्यार मोबायल म्हणून ते हास्यांतू एक अशी बरयले सो इतले तरेचे आज काल प्रपंच बदलावण जात आसा आमगेले सायडाक आमी घेवन न्हिदले मोबायल आज आमगेले सायडाक घेवन आमी न्हिदल्ले आसाची कोणाक दोषारोप न्ही हे हगूर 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 एकल्यान आरंभ केले ताका पळोवन आमी ते इम्प्लिमेंट केले आज ते आमगेले शरिराचेच एक अंग जावन आसा शरिराचेची एक अंग जावन आसा कशी हाताक घाय जाल्यार तुमकां मस्त त्रास जाता तशीची मोबायल ना जाल्यार वैकेची तुमकां तशी त्रास जाता मारे एक निमिष ना जाल्यार वैकेची ताका सोंड उरचेक तुमकां जायना तसल तरेचे कालमान आयचे दिवसांतू हांगा निर्माण जाता आसा मुकाबील दिवसांतू जल तितले वापर कर का किंतु आध्यात्मिक प्रपंचांत असताना जल तितले ताका दूर दवरून आमगेल्या नित्य अनुष्ठानाक आमी चड महत्व दिव तशी जावका म्हणले हे आमगेले विचार आसा सर्वही समाज बांधव सशक्त आसाची ताजे बद्दल तुमी विचार करून घेवचे कित्याक म्हळ्यार पेपरांत आयिल्ल गोश्टी कसन आसा ते खरे पळोवचे गेल्यार उट्टलोकाल जीवनांत हे घडत आसा उट्टलोकाल्या जीवनांतू सान चोरडू तुलेन मालगडे पर्यंत हेचीची आज त्याची मोबायल आमकां हँडल करता आसा आमी मोबायल हँडल करताना मोबायलाची आमकां हँडल करची तसले एक कालमानाक आमी वचत आसाची
मुखालची कालमाल कशी जाता हे देवाक मात्र एक गोत आसा. किंतु स्वामेल हे मुक्कामाच आता सांगले की 10 दिवसाच व्हड मुक्काम दिले. कारण कसन की म्हळ्यारी आमगेले प्रिय गुरुवर्य स्वामेल कालांतू चड मुक्काम हांग जाल ना. एक 30 वर्षा पयलीं कस की आईले कुल्लेक मेळता, एक आनी खंयची कृष्ण मंदिराक स्वाम्यान आईल मेळता, तेही 1 की 2 दिवस मात्र. ताजे उंच कसनेची हांगा मुक्कामनी जालेले दिसून येना. त्यातकून आम्ही एक हे केल्लो आसा की जर स्वामेल हांग मुक्काम जायना जाल्यार इडी पुणा गांवांकची तांणी स्वामेले हांतुल्यान वंचित जावन घेवन उरका. आणि जर आम्ही जर अवकाश करून घेवन दिनाची फाल्याक पुणाकारांकही फाल्याक ते तशीच कंटिन्यू जायत वता. 30 वर्षांतून अशी जाल्ली आसा, मुखार वयकेच अशीच कंटिन्यू जायत वता. किंतु आत्ता एक रुची लागील निमित्तान आता पदे पदे तुम्ही कमिटीक विचारता स्वाम केन्ना येताची, स्वाम केन्ना येताची, स्वाम केन्ना येताची. सो हे एक रुची लागूसून दिवचेक हे एक संदर्भ निर्माण जाल्लो आसा. मुखाल दिवसा आनी वापस हे दिसता 23 आयल मारया, 25 आयल मारया. आता मुखार आनी केन्ना स्वाम येताची, वापस केन्ना रामदेव वीर विठ्ठलाल सेव करचे मेळटा, हे वापस एक रुची एक लागचेक एक संदर्भ निर्माण जाल्लो आसा. ना जाल्यार पयले बेळगांव जाल्या नंतर डायरेक्ट मुंबय, ताजे मध्ये खंय तरी स्वामी मुंबय वता म्हळ्यार खंय तरी एक चांदनी चौकाक ना पिंपरी चिंचवाड तुमगेले बालेवाडी लागीं खंय ते स्टेडियम आसा, थंय खंय तरी राबचे. थंय स्वामीक एक तांणी स्वागत केलें जालें. आनी कडेन कसं नाशिल्लें. सो इतलेच अशी चलत आशिल्लें. किंतु आता 2023 स्वामेल मुक्काम जाले, 2025 हांगा मुक्काम जाले. अन्य गांवचे लोकांनी येवन घेवन तुमकां होगली करूसून गेल्लो आसा. म्हळ्यार तुमी लेखचे कडना की तुमी खंयची रितीरी स्वामेल हे मुक्काम जावचे तशी केल्लो आसा. फायच्या दिवसाक आमकां सकाळी गोवाक प्रयाण घेवचें आसा. आनी आयच्या दिवसाक सर्वही लोकांक फलमंत्राक्षता हांगा प्राप्त जाताले. तशीच हांगाचे समाज बांधवांनी सर्व लोकांक एक प्रसाद रुपारी देवाकची प्रार्थना केली तसले एक मुष्टी काणिका मेळका म्हणून घेवन हांगाचे आडळीत मंडळीनं एक संकल्प दवरले. त्या निमित्तान सर्व लोकांकही मुष्टी काणिका प्राप्त जाता. मुखाविले दिवसांतू हांगा मस्तीतले आलोचना दवरिल्लो आसा. आताची ताजे बद्दल उठूची सांगून जाल्लो आसा. बट कशी करचे कितें करचे हे आमी आतांही सांगनाची. थोडे दिवस जाल्या नंतरची आतां कसं आसा आमगेल्या मनांतू दवरून घेताची. मुखारी तुमकां विचार घेवन तुमगेले विचार घेवनूची तदनंतर हांगा कसं करका कितें करका आमी मुखावेल दिवसांत आलोचना करताची. कित्याक की म्हळ्यार तुमगेले सहकार ना जाल्यार आमी कसं हांगा बांदून व्यर्थ जाता. त्या निमित्तान योग्य समय योग्य विचार घेवन 4 लोकांक हांतू मेळून घेवनूची मुखावेल आमी कार्यरत जाताची. तेन्ना पर्यंत गव्हर्मेंटाल कसं काम जावचें आसा ते जायत आसा. हांगा आतां आयकल प्रमाणे हांगा मेट्रो येवचेक आरंभ जाल्लो आसा. तशीच पुणा रिंग रोड वैकेची जावची आसले एक संदर्भ आतां आयकल आसा. सो तेही कार्य जाल्या नंतर तदनंतर मुखावेल कार्य कशी आमी हे करीत म्हणून आमी आलोचना करत आसाची. मुखावेल दिवसांतू एक हास्य कितें आमगेल्या अध्यक्षांनी बरे रितीर प्रवचन केल्लो आसा. हांगा खाली भजन जाले, नृत्य जाले, प्रवचन जालें ना. मुखावेल दिसा ताकाची एक प्रवचन स्थान ताका दिवेत म्हणून घेवन दिसता. म्हळ्यार 30-40 वर्ष जाले कसं एक चड संपर्क नाशिल्ले. भटकळ आयलतना केन्ना तरी स्वामीक भेटचे, पुणांत खंय तरी आयलतना स्वामीक एकाद वेळी भेटचे, अशी सभेंत येवन उलोवत तसले संदर्भ नाशिल्ले. किंतु हगूर स्वामेल हांगा मुक्काम वाडत गेले तशेंच आज सर्व लोकांक एक कशी उरका, कसन करका, कितें करका, खंय कशी उलोवका उठूची एक संदर्भ पुणा गांवांतू एक संस्कार निर्माण जाले बद्दल मस्त संतोष आसा. कितले खर्च केले बद्दल आमकां बेजार ना. खर्च कितले जाले हाजे बद्दल बेजार ना. समाज बांधव एकत्रित येवन घेवन पदे पदे येवन घेवन तांणी सेव करता आसात न्ही, ताजे किंता होड आनी कसनेही ना म्हणून घेवन आमी लेखताची. सर्वही लोकांक मुखावेल दिवसांतू आमगेल्या आतां वाराणसींतू चातुर्मास आसा. सो कशी अवकाश मेळटा पुणेकारांनी वाराणसी चातुर्मासांत वैकेची सहभाग जावचे. ताजे किंता चड आमगेल्या पर्तगाळी मठांतू नोव्हेंबर 27 तुलेन डिसेंबर 7 तारीख पर्यंत हे 11 दिवसाचे
तुमगेले पुणाच कार्यक्रम जाले आता आमगेले पर्तगाळी मठा कार्यक्रम बाकी असा रघुकुमार म्हणले जप केंद्रातुल्यान सर्व ही लोकांनी खंय खंय तुमगेले उपकेंद्रने असा एक 7-8 कडे तुमगेले उपकेंद्र असा म्हणून आम्ही ऐकलं असा. सो सर्व ही जप केंद्राचे तशी उपकेंद्राचे तशी GSB समाज बांधव पुणा सर्व ही लोकांनी पर्तगाळी मठाक 11 दिवसाच्या कार्यक्रमांतू बहुसंख्येनं बहु दिवस पर्यंत थंय पर्तगाळी मठांत येऊन घेऊन तुम्ही सर्व लोकांना सहभाग देऊन घेऊन हे कार्यक्रम तुम्ही कशी बरे करून घेऊन दिले तशीच पर्तगाळी मठाचे कार्यक्रम तुम्ही बरे रीतीने करून देऊ का म्हणून घेऊन ह्या संदर्भात तुम्ही सर्व लोकांक आम्ही आमंत्रण दितासाची. सो सर्व लोकांना पर्तगाळी मठाचे कार्यक्रमांतू सहभाग जाऊ का आणि चढ आम्ही समय घ्यानाची आयची दिवसाक सभा कार्यक्रमा निमित्तानं अत्यंत भक्तिपूर्वक जाऊन तुम्ही स्वाम्याक स्वागत इत्यादी केल्याबद्दल आम्ही संतोष अभिव्यक्त करताची. देव सगळ्यांक बर घडवो. तुमच्या घरांतू तुम्ही करता असल्या उद्योग व्यवसायांतू तुमच्या घरांतू तशीच पुणा महानगरांतू बायलांकही अखंडित सौभाग्य चौडूं घेवचे तसले लौकिक शिक्षणांतू उत्तीर्ण यश तांकां प्राप्त जावं. तशी आमगेले मठाचे भूनिवेशनांत वैकेची नित्य निरंतर क्षेमाभिवृद्धी नांदतुरो अशी देवचरणी गुरुचरणी प्रार्थना करीत आमगेला आशीर्वाद परभाषणाच्या मी मंगल घडेताची. श्रीकृष्णार्पणमस्तु. सर्वाला विनंती सुर्वे सिनियर सिटीजन्सांक वाट कोण दिवू का म्हणून विनंती. सिनियर सिटीजन्सांक सुर्वे वाट कोण दियात. कोणाही गडबड करचा ना. सर्वांक प्रसाद मेळता. कोणाही गडबड कर नाही. सर्वां प्रसाद मेळता. सिनियर सिटीजनाक सुर्वेक पेटयाती.
मुष्टिकाणी घेवच्या कोणी बाकी असल्यार त्यांनी येऊन लायनार आपका म्हणून विनंती. मुष्टिकाणी आणि प्रसाद घेवच्या कोणी बाकी असल्यार लायनार येऊन राबका. लेडीज व्हॉलेंटियर्स ऑनलाईन आराबून प्रसाद घेवका म्हणून विनंती. लेडीज व्हॉलेंटियर्स लाईन येऊन राबाती. कोणी प्रसाद घेवच्या बाकी असल्यार लाईन येऊन राबका. मुष्टिका आणि प्रसाद घेवच्या बाकी आशिल्ल्यान लाईन येऊन राबका.
हॅलो. स्टेजर आशिल जेंट्स व्हॉलेंटियर्स लाईन येऊन राहतात. स्टेजर आशिल व्हॉलेंटियर्स लाईन येऊन राहतात. अंग कोणी घेऊचा बाकी घेतला अंग कोणी घेऊचा बाकी तुम्ही घेतला अंग कोणी घेऊचा बाकी कोणाही व्हॉलेंटियर्स मुष्टिका आणि प्रसाद घेऊच्या बाकी असल्यार वगी येऊन लायनार आपका व्हॉलेंटियर्स कोणी बाकी असल्यार लायना येऊन राबका.